Just imagine. आतां हांव तुमकां दाखयता की सॅटींग म्हणजे कितें आनी सॅटींग कशें करप आसता. आ चल कोणाक फोन लावया, आर्थुराक फोन लावया. मातशें excuse just important. Hello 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 hello, don't mind मेरा ये कहना, हॅलो हॅलो जरा मेरे टच में रहना. आर्थूर बाबा सांग. आतां तुजो एक आमकां बरो फेवर जाय तुगेलो म्हाका. सांग मरे कितें करपा जाय, चीफ ऑफिसराची ट्रान्सफर मारपा जाय परत? आरे सांग आं, कोणी कावन्सिलर बी तुका त्रास करता? अरे बाबा सांग रे, फ्रांसीस डिसोजा सांग आनी करून घे सोमतें बाबा बेबी बाम कळ्ळें. तें ब्लू कवरींग जाय म्हाका. हॅलो, अरे तूं कितें मागता, ब्लू फिल्म मागता काय ब्लू कवरींग मागता, कितें मागता तूं? मागीर चोरयांनी कित्याक उलयता हळू हळू असो कितें म्हणटा? आ आ आ आ आ ब्लू कवरींग जाय तुका? आ दिवया दिवया दिवया. तर तूं ते कितले दिसान सप्लाय करतलो? फाटल्या फावटी भशेन आर्थूर पळय हांव तुका 90 डेजा खातीर 90 दिसां खातीर सप्लाय करता मरे, पण तूं कितें कर, बील 120 दिसाचें लावपाचें कळ्ळें. रेट फाटल्या वर्साचोच लावया रे, तूं बिलान चड रेट लाय, हांव चड दीस लायता, तूं बिलान रेट चड लाय. जालें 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 सगळे तरेचे सगळे तरेचे. पण ह्या फावटी मात कॅश म्हाका एडवान्स जाय. आं रावचो ना कॅशाक तसो. ना ना ना, पयशां लागून भिनाक रे, पयशे आमी मडगांव मुन्सिपालिटी आख्या गोंया भितर मर्रात दिसांनी मडगांव मुन्सिपालिटी म्हणून तिका लुटपाची न्हू. बरें त्या आनी आनी कॉन्ट्रॅक्टर रे आनी कळ्ळें तुका, तेका तुवें ते फाटीं कॉन्ट्रॅक्ट दिता म्हणलेलें पळय, तेचें खंय पावलां मातशें सांग. ओके मातशें प्लीज हें कर, I will call. हांव आतां प्रेसा फुडें रिकॉर्डिंग माय थिंग्स, मातशें हें म्हाका हें सांग. अरे मिडिया रिकॉर्डिंग करता जाल्यार तूं इतलें कित्याक उलयता? मागीर हें कर मरे, शी शी मागीर उलया. मागीर ते जस्ट इमॅजिनान बी कित्याचें कितें घालता आनी खंयच्या खंय कितेंय करतात मागीर ते. आरे कित्याक कितें करता मागीर ते. तूं कोटेशन तुका हांव मागीर मेल करता कळ्ळें. आनी the sample of that. हां सॅम्पल सॅम्पल हांव आसा मरे, म्हाज्या पेक्षा व्हडलें सॅम्पल आहा. हांवूच तुका येता, म्हाका हांव धाडून दिता तुजे कडेन हें पळय सॅम्पल. चल चल दवर आतां कामाक लाग, टायमपास करना, खूब जालो. बरें. Just imagine. मित्रांनो, एका फंक्शनाक सुदीन ढवळीकारान आमकां चक्क फेसीस करून दाखयले, आमकां मिडियाक चाळोवपाक लागलो. बिलीव जायना तुमकां? हांव जाणा आसलो तुमकां बिलीव जावचें ना. Just imagine. Sudin, तूं खरोच BSc जाला? कितें आमकां चाळयता? हा शुद्ध अपमान आहे, हा निव्वळ अपमान आहे. हा मी चाललोत आतांच. Just imagine. मित्रांनो, तुमी केन्ना किर्तन आयकलाच आसतलें. जर CM किर्तन सांगीत जाल्यार कशें दिसतलें? मी बेश्टें हांव जस्ट इमॅजीन करता. गुरु साक्षात परिकरः, गुरु साक्षात म्हापशाचा आमदारः, गुरु साक्षात नरेंद्र मोदी नमो नमो आणि ललित मोदी लमो लमो. जय श्री मोहन भागवत. रसिकजन हो, सर्वप्रथम ललित मोदी कांड सांगतो. खांब्याशी टेकून बसलेल्यांनी कृपया मध्ये मध्ये झोपू नये. गेले IPL वाऱ्यावर सोडून, ललित मोदी BCCI फोडून, सुषमा आणि वसुंधरा माता मदत करती जाण्यासी लंडनासी. आह, काय दृश्य होते म्हणून सांगू देवा. हे हे असे ललित मोदी देशाबाहेर जाण्यासाठी कळवळत होते. कोणी विजा देता का हो विजा, कोणी क्लिअरन्स देता का हो क्लिअरन्स, माझा पासपोर्ट नाही माझ्याकडे. तेव्हा माता सुषमा आणि माता वसुंधरा राजे आणि नरेंद्र भाईंना घातले साकडे. फिट झाले सगळे आकडे, ओपोजिशन बडवत राहिले बाकडे आणि ललित मोदी गेले हा देश सोडून परदेशाला. साक्षात जसं संत तुकारामाला पुष्पक विमान आले होते न्यायला, अरे अगदी कमळ रचित विमान घेऊन गेले ललित मोदींना लंडनासी. या ललित मोदी कांड ग्रंथातील पहिल्या अध्यायातील काही पाने NDTV आणि काँग्रेसकडे अजूनही आहे शाबूत बरं का. आ आ आ आ. आता गोवा कांड अध्याय पहिला. झेडपी नंतर नाही आम्हाला तोंड, मडगावात आहे एक रावण फोंड, आणि आमचे सतीश धोंड चालले कोकण ठाण्याला. झाले 8 महिने CM होऊन, विना पाण्याच्या तळ्यात पोहून, मातीशिवाय झाडे रोवून, जाम झाला जीव माझा आता. सत्यवचन आहे सुदीन ढवळीकरांचे, कर्म आहे सगळे पर्रीकरांचे, शेअर्स आणि बॉन्ड्स विकून संपले आता, पगार 6-6 महिन्यांनी होणार तयांचे. नरेंद्रभाई मोदी घरी आले तेव्हा म्हणाले, एक मागतो देणार का? आम्ही म्हटलं, देवा तुम्ही पहिल्यांदाच काहीतरी मागत आहात. नमो नमो म्हणाले, आम्हाला तुमचा पर्रीकर द्या. आम्ही म्हटलं, देवा आमच्या सगळ्या खात्यांचा मंत्रीत मागितलास, काय करणार? शेवटी पर्रीकर नमोला द्यावाच लागला. पर्रीकर आता दिल्ली असतात, कर्जदारांचे नागोबा आम्हाला येऊन डसतात. नाही सहवत हा ट्रेजरीचा बोजा, सगळी फायली आता शनिवारी क्लिअर होत असतात. करी का अज्ञान बालक थर्ड फ्रंट, असेल जर काही डिसग्रंट, सॉल्व करू बसून अक्रॉस the table, घेऊन ब्लॅक आणि रेड लेबल 12 वर्षांची. विजय रोहन आणि नरेश सावळ असेंब्लीत आणणार माझ्यावरती हावळ, स्पीकरांना सांगून केली गफलत लोटात, धन्य धन्य विष्णू सध्या आहे आमच्या गोटात, मंत्रीपद मिळणार नाही तयासी, जाऊ दे आयरिशाला कोर्टात. मॉविन आला आमचा झाला, आता बाबूशाही लागेल गळाला, ODP open केली ह्याच्यासाठी, एक भाऊ पणजी दुसरा राहतो ताळगावाला, पीडीएत राहिले 3 महिने मायकल लोबोचे. पर्रीकर जेव्हा दिल्लीला निघाले तेव्हा वळून म्हणाले, युती धर्म गेला तेल लावत, शेजार धर्म जरूर पाळा. आम्हाला पहिल्या क्षणाला काही कळेना. आमचे गोंधळलेले चेहरे पाहून पर्रीकर माऊली म्हणाली, जर पेटवायची असेल पणजीत BJPची वात, जर पेटवायची असेल पणजीत BJPची वात, तर पणती देईल संग, पण तेल देईल बाबूश मोन्सेरात. अरे हे आणखी नाही. हेच ब्रह्मवाक्य समजून आम्ही ODPची दारं खुलं केली, तर हा मायकल लोबो असा आडवा येतोय. कसा येतोय? असा आडवा येतोय. हा या पुढील कीर्तन आम्ही पुन्हा भेटू तेव्हा सांगू. तोपर्यंत सुदीनने मारली गडकरीला पिन, नाही CCPत कोणी उचलायला dustbin. Everybody in this world is so mean, forget everything and watch Just Imagine only on Prudent Media on Sunday at 7:30 and 9:30 PM. आह काय ते सुंदर ते ध्यान लक्ष्मीकांत पार्सेकरांचे. अरे तुमकां हें कीर्तन कळ्ळें काय ना खबर ना म्हाका, म्हाकाय कळोंक ना अजून. पण तुमकां रवी नायकान हांगासर कितें म्हटलां आनी एग्जॅक्टली कितें म्हणपाक सोदता तें जर तुमकां कळत जाल्यार म्हाका अवश्य सांगा प्लीज. तुमकां 8 दीस Bangkok holiday home free holidays आनी तुमकां हॉनोलुलून एक ट्रीप, आनी तुमकां जाय तें फक्त हेजो मिनींग सांगा. रवी नायक कितें म्हणपाक सोदता हेजो अर्थ म्हाका सांगा, आनी सारको जर आसत जाल्यार कांय मेळचें ना. पळया हांव फ्रांसिस्काक जें ताणें डॅरिंग केलां, डॅरिंग दाखयता ताका परबीं दिता आनी तुमी म्हाका दिसता ताका सगळी परबीं दिता, शाबासकी दिता की अशें तियात्रिस्ट आमच्या गोंयांत जावपाक जाय. कारण जे मनीस स्ट्रेट फॉरवर्ड जेन्ना लोकांचे अन्याय जाता ते अशे अन्यायाचे विरुद्ध असो आवाज जसो बाबा फ्रांसिस्कान काडला तसो सगळ्यांनी काडचो न्हू, कोणेच दिवचो ना कोणाकूय. कित्याक आमी आसा हांगसर आमची ही लोकशाय आनी ही लोकशाय टिकोवन दवरपाक आमकां लोकांक गोंयच्या लोकांकूय खबर ना आनी आमी इलेक्ट जावन येता तांकांय आमची आमकां आमी कित्याक निवडून येता तें खबर ना, लोकांकूय खबर ना कित्याक निवडून येता आनी आमकांय खबर आसना. तेन्ना अशेच मनीस हांकां जाग्यार हाडपाक अशेंच जाय. हांवें खूब पळयलें आनी खूब तयार केलें, खूब जाणां भितर घातले आनी तुमी तें जाणा. मागीर हांव सी एम आसतना भितर पडलें, आतांय मागीर हांव मिनिस्टर आसतना भितर पडलो. हांव कोणाक परव करूं ना, जशें तूं करता तशें हांवें केलां, अशेंच कशें वयचें आनी गोंयच्या लोकांनी ताका सपोर्ट दिवचो. Thank you. Francis हाणें दोन उतरां गव्हर्नराक सांगप. आणि मित्रांनो, हे सगळे तरेचे जे आता तुम्ही पळयले आहे जस्ट इमॅजिनान जे कितें पळयलां ते सगळे तरेचे जाले जाले. टायम जालो, टायम सोंपलो. टायम जालो काय मनशाक वचपाक जाय खंय, घरा वचपाक जाय, घरा वचपाक जाय. तसो हांवूय चल्लो आतां. बरें करून राव तुमी आनी अशें दर आयतारा पळोवपाक जाय 7:30 आनी 9:30 जस्ट इमॅजीन पळोवपाक जाय. आसत रावपाक जाय, बरे भशेन रावपाक जाय, खोशी रावपाक जाय. चल, देव बरें करूं आनी परत फुडल्या आयतारा तुमकां मेळटा. बाय बाय, बरें करून, बरें. हय, येलो येलो, येता येता, बाय.